कारवालो गोंयकारपण नावाच्या गितांतल्यान तुमचे फुड्यांत ह्या फुडल्या स्वातेर येता. तुम्ही सगळ्यांनी ताका मोठ्या ताळ्यांनी योगकार दिवचो. Marisha Gonçalves, Samaira Furtado, Maria Afonso आणि Vanessa ही एक चोख गीतांतल्यान ओस्तोरेचे पोजिसांव उगडापे करची आसा. ताकाय तुम्ही मोठ्या ताळ्यांनी योगदान दिवचो.
तियात्र माचयेची पयली वयली बायल कलाकार सर्गेस्त रेजिनाबाई फेर्नांदीस हिचो 144वो जल्माचो दीस मनोवंक तियात्र अकादमीन आमकां आनी तुमकां सगल्यांक एकठांय हाडल्यात. गोंय सरकाराच्या आसऱ्या खाल चालू आसलोली अपुरबायेची तियात्र अकादमीचो रोंपो 2009 वर्साक सरकारान रोयलोलो. त्याच वर्साक जानेराचे 16 गोंय अस्मिताय दिसाचो ओकाजियां सादोवन एक खांपो कलाकार सर्गेस्त मास्टर वास हांच्या हातांतल्यान तिची उक्तावणी जालोली. 2009 ते 2012 ह्या सुरवातीच्या काळांत मानेस तोमाजीन बाब कार्दोस हांणी उद्योग शानात्यान वेरें सांबाळलोले. तेन्नाच्यान ते आयज पर्यंत तियात्र मोळाचो उखोल जावचो हो हेतू बाळगून फाटी ना पडयता ती आयज मेरेन वावरत आसा. आयचे हे शुभ सांजेर आपल्या कोश्टांनी तियात्र माचेर आपले नाव व्हड केलोल्या तेगा कलाकारांचो पुरस्कार भेटोवन सन्मान जावपाचो आसा. ह्या दोबाच्याक आनीकूय उबारीन दवरचे खातीर मुखेल सोयरी म्हणून तिका म्हणटात रे सगळे ती चेडू मोगाचे, तशेंच गावपी नाचपी आनी सिनेमा कलाकार मानेस एस्तबाई नोरोना आपलो मोलादीक वेळ काढून मंगळूर शारांतल्यान आमचे मदीं आयज हाजीर आसा. जाल्यार नाव मोस्ती गांव घरची शेरोनबाई माजरेलो आमचे विनवणे वयल्यान हाजीर जाल्या. सर्गेस्त रेजिनाबायेची नात मानेस शर्मिलाबाई फेर्नांदीस, कलाकार आनी वेवसायान शिक्षिका, ग्लोबल कोंकणी फोरमाची तिजोरेर मानेस आपलोन बाय रिबेलो ही वय आमचे मदेकत आसा. ह्या फुडल्या खिणाक आमचे मदीं हाजीर आसलोले मानेस्त सर्गेस्त रेजिनाबाई फेर्नांदीस हिच्या फोटवाक फुलां पाकळ्यो उक्तले. सर मातशे एक फोटो घेऊया. तुम्ही रावा सर, थंयच रावा, मातशे फुडें येवन. Ja. सर रावा लागेल. काढपी म्हळ्यार तिचो अध्यक्ष मानेस एंथनी बाब बार्बोसा. तिच्या एकाच उल्याक मान दिवन जमलोल्यांक येवकार दिवपाचो अधिकारूय तांचोच. त्याच आपले येवकारी उलोवपांतल्यान आमचे नवे अध्यक्ष तुमच्या सामकाराक. आयच्या आमच्या सर्गेस्त रेजिना फेर्नांडीस जी जावन आसा पयलीच ओस्तोरी कोंकणी तियात्र मळार आमचे तियात्रान न्हेशिल्ली, ताच्या आयच्या ह्या बर्थ एनिवर्सरी दिसाक आमी ताका मान दिवंक वो 2009 सावन आमच्या सरकारान वो तियात्र अकादमी म्हणून घडोवन हाडलेली आणि असेच एक कार्यक्रम 2009 ते आयज मेरेन असे जायत आसात. सगळेच जे मेन तियात्रिस्ट आसात तांचे आमी बर्थ एनिवर्सरी सेलिब्रेट करतात. अशीच ही आयज एक आमचे बाय रेजिना फेर्नांडीसाची बर्थ एनिवर्सरी हांगासर हाजीर जाता आणि ते
ते सुवाळ्याक आमी तुमकां आमंत्रण दिले आणि तुम्ही ते सुवाळ करून सगळे हांगासर हाजीर जाल्ले बद्दल हांव तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तेच परी आमचे मदीं आसा बाय एस्टर नोरोना. हे आमी ताका ह्यो यंग अचिव्हर अवॉर्ड सेरेमनीक हांवें ताका कॉल केले आनी विचारले बाय तूं 16 तारीख फ्री आसा काय म्हणून. ते म्हाका म्हणूंक लागले आपूण तुका फाल्यां सांगता. आनी दुसरे दिसाक ताणें आमकां कॉल केले की आपूण नोव्हेंबराचे 16 तारखेर फ्री आसा आनी हांव तुमचे कार्यक्रमाक पावतले म्हणून. तेन्ना हांवें ताका विचारले बाय तुजी फी कितली आनी तुजे येवपाचे रावपाचे कितें. हांव ताका शाबासकी दिता बाय एस्टराक. ताणें म्हाका सांगले की आपल्याची फक्त एअर तिकेट तूं कोर, रावपाचे जेवपाचे आनी हेर सगळे आसा ते आपूण आपले ओन करतले म्हणून. कारण ताचे आमी असले कलाकाराक एक सारखे यंग कलाकार हेका आमी शाबासकी दिवंक जाय. कारण असले कलाकार असल्यारूच आमची मायभास जी कोंकणी आनी तियात्र फुडें वेतलो. तेच परी आमचे मदीं आसा. हांव काळजांतल्यान ताका देव बरें करूं म्हणटा बाय एस्टराक. तेच परी आमचे मदीं आसा आमचे मानाचे सोयरे म्हणून बाय शेरोन. ताचेय अशेंच हांवें ताका कॉल केलो आनी ताका विचारले बाय तूं हे शोवाक मुखेल सोयरे म्हणून येवपाक आमी तुका हाडपाक सोदतात. ताणेंय तशेंच एकूच उतरान हांव येता आनी 16 तारखेर तुमचे कार्यक्रम भाग घेता. हांव बाय शेरोनाक जे म्हजी पयलीच VCD हांवें रिलीज केल्ली एज अ प्रोड्युसर दुबयचे गोंयकार, ही म्हजी हांवें CD ताच्याच हातांतल्यान रिलीज केल्ली. आनी ताचो घरकार बा विल्मिक्स हाणें दोगांयनी ही म्हजी कॅसेट रिलीज केल्ली CD आनी जी भरपूर म्हजी सेल जाल्ली. तांकां लागून तोय उगड याद करून हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा आनी बाय शेरोनाक येवकार दिता. तेच परी आमचे बाय शर्मिला आसा नात रेजिनाची. ताकाय हांव ह्या सुवाळ्याक हाजीर रावले बद्दल देव बरें करूं म्हणटा. आमचे आपलोन आसा जे बाय रेजिनाचेर उलोवपाचे आसा ताकाय हांव येवकार दिता. म्हजो MS आसा ताकाय हांव येवकार दिता. हांगासर म्हजे सगळे टॅगाचे मेंबर आसात. बाब सायमन, बाब आयवीज, बाब आंतोनियो, बाब विलियम, बाब जीजस कॉमेडियन, बाब मिनिंदे बांदार, बाब प्रेमानंद लोटलेकर, बाब सुकुर्ते सांताक्रूज आनी आनीकूय आसात. बाब मार्कुस गोन्साल्वीस आनी बाय आंतोनेत आनी हेरूय आसात. तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. कारण तुमी तुमचो मोलाचो टायम दिवन हांगासर आयिल्ले बद्दल. आज प्रेमानंद लोटलेकराचे घरांत फंक्शन आसा तरी आसतना ताणें हांगा हाजिरी लायली. म्हाका फोन केल्लो आयज आपूण पावपाचो ना म्हणून. ताका स्पेशली हांव थँक्यू म्हणटा. कारण ताणें आपले घरचें फंक्शन सोडून तियात्राचो मोग आसा म्हणून तो आयज हांगासर पावलो. ताकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमचे जायते तियात्रिस्ट हांगासर आसात. डॅडी बाब CD सिल्वा आसा, आर्नाल्ड डिकॉस्टा आसा, बाब फाउस्तो आसा आनी हेर जायते साबार आसा. डॉला आसा, पाश्कुआल दे चिकाली आसा आनी जायते साबार. आमचो मार्कुस वाज आसा. कोणाची नांवां घेवंक चुकला जाल्यार म्हाका माफ करची. कारण हांगासान लायटीचेर थोडे दिश्टी पडनात. सो तुमकां सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमचे जे एवॉर्डी आसात आयचो हो पुरस्कार मानकारी बाब हॉली रॉड्रिगीस, बाय ट्रेसी, बाय जेनिफर हांकां हांव शाबासकी दिता. कारण हे एवॉर्ड तांकां नेमल्यात म्हणून. हे एवॉर्डाचे ज्युरी आशिल्ले आमचे फामाद तियात्रिस्ट बाब प्रिन्स जॅकब, बाब आन्सेटो लॉरेन्सो, बाब फादर डॉयल डायस आनी बाब मातियास मास्कारेनस. आनी वो ही आमची ज्युरी पॅनल आशिल्ली आनी हाणेंच हाणें चर्चा करून ताणें ही आमकां एवॉर्डी मानलेली आसात. आमी तांकां शाबासकी दिवंक जाय. आनी जे कोणाक मेळोंक ना ताणें फुडल्या वर्साक एप्लाय करपाचे आनी फुडल्या वर्साक तुमकां मेवतले अशें आशा बाळगिता. आनी म्हजी 2 उतरां हांव हांगाच सोंपयता. तेच परी मिडियाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तुमी म्हजे एकूच उल्याक
सगळ्या मिडिया हांगासर हाजीर रावले बद्दल आणि तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार या पुरस्कार यंग अचीवर अवॉर्ड सेरेमनीक देव बरें करूं. विशीं माहिती दिली. पुरमोडांतल्यान लागीं करपाची चाल उजवाडावपाचें थारायलां. तिची उक्तावणी आता मुखेल सोयरी मानेस्त एस्तबाय नोरोना हिंच्या हातांतल्यान जाता. मानाची सोयरी मानेस्त शेरोन बाय माझरेलो. उलोवप करपी मानेस्त आपलोन बाय रिबेलो. आणि स्वर्गेस्त रेजिना बाईची नात मानेस्त शर्मिला बाई फेर्नांडीस. मुखेल सोयरी मानेस्त एस्तबाय नोरोना आणि मानाची सोयरी मानेस्त शेरोन बाय माझरेलो हांच्या हातांतल्यान जातली. मुखेल सोयरी मानकाऱ्यांक यादस्तीक शॉल फुलां आणि 20,000 रुपयांची चेक तोरमानपत्र मानाची सोयरी मानेस्त शेरोन बाय माझरेलो भेटयतली. पुरस्काराची पयली मानकारी ट्रेसी शावेरिना दियश. तियात्र माचेवेले नाव ट्रेसी दे कलांगुट. तिचे मानपत्र वाचूंक मानेस्त विलियम बाब फेर्नांडीस तुमचे फुड्यान. मानपत्र ट्रेसी शावेरिना डायस. तियात्रांत ताचें नाव ट्रेसी द कलांगूट. मोगाळ ट्रेसी बाय. तुमचो जल्म जुन्याचे 12 तारखेर 1994 वर्सा कलांगूट गांवांत जालो. कोंकणी पालकार तुमकां ट्रेसी द कलांगूट म्हणून वळखतात. 2010 वर्सा कला अकादमीच्या स्पर्धेंत मोरोण हे जोकी डायस हाच्या तियात्रांत माचयेर तुमी पयलें पावल दवरलें. प्रोफेशनल तियात्र माचयेर तुमी 2016 वर्सा कन्सेप्शन दे तुयें हाच्या आन्सर ह्या तियात्रांत भुमिका केली. त्या उपरांत जायत्या दिग्दर्शकां बरोबर काम केलां, जशे परी मिलाग्रिस्ते शानोर, सेबी द दिवार, जुझे द बनावली, फ्रँकी गोसाल्वीस आदी. तुम्ही जिन्सावार तरेच्यो भुमिका केल्यात. नेगेटिव्ह रोल्स, पिशाचे रोल्स, फ्रँकी गोसाल्वीस हाच्या महानंद देव मनीस ह्या एकाच तियात्रांत तुम्ही 4 तरेचे रोल्स केल्यात आणि जायत्यांनी तुका वखाणला. तुम्ही तुमचो पयलो तियात्र फुलांच्या सांगाताक कांट्याय आपणायात 2017 वर्सा बरयलो. तुम्ही कांतारां गायतात, तशेंच YouTube चॅनलाचेर तुजी कांतारां आसात. तुम्ही जायत्या भायल्या देशांनी आपली कला दाखयली, जशे परी दुबय, कुवेट, UK आणि जायती इनामां मेळयली. तुमचे कर्नाटक पिरायेर तियात्राच्या मळार केलेलो तुमचो मोलादीक वाव तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा मानून घेता आणि आयज 16 नोव्हेंबर 2024 तियात्र पालकाची पयली वस्तुरी सर्वेस रेजिना फेर्नांडीस हिच्या जन्मदिसा समयार हो यंग अचीवर अवॉर्ड 2024 आणि हे मानपत्र तुमकां भेटयता. सोय करपी एंटनी बार्बोसा, अध्यक्ष तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा.
पुरस्कारांत यादोस्तीक शॉल, मानपत्र, फुलां आनी 20,000 रुपयांची चेक आस्पावता. ताळ्यांचेर अजूनही GST लावंक ना म्हणटकीर तुमी मोठ्यान ताळयो मारच्यो. हे समोर गोन्साल्वीस आनी मारिया आफोन्सो चेड्या चेडवा मोदे नांवाच्या डुएटांतल्यान तुमचे फुड्यांत येता. चलयतालो आपलो गोरावो भयणीकूय काजार कोरी एकलो वारोवून सोपलो गामाकलो. आतां चेडवा एकदम हुशार जाल्या चलयता संवसार बोवाको. हॉटला चेडो पावको ताकू काचो तर सांगता गाडी मांडकी दागितलो. चेडो आसतना माय पाय पोसता चेडो सांगो उजवाड कसलो. चेडवान घरा रांदचे चेड्यान येडोन जेवचे सांगो कायदो कसलो. बाय जोडता घोवाक भुरग्यांक पोसता तर सांगो वडील कोण घराचो. ताचे मानपत्र वाचू कलाकार मानिस आंतोनेत बाय de Souza तुमच्या सामकाराक. आता तुम्ही ताळयो मारना जाल्यार म्हाका दिसता फुडल्या कार्यक्रमाक GST लावचीच पडटली. मानपत्र हॉली हेनरिकस रॉड्रिगेस. मोगाल हॉली बाब. तुमचो जल्म नोव्हेंबराचे 14 तारखेर 2005 वर्सा कोलवा गांवांत जालो. कोंकणी पालकार तुमकां रॉक स्टार म्हूण वळखतात. 5 वर्सांचे पिरायेर तुमी कांतार गावंक आनी गिटार वाजोवंक लागले. तुमी पिलार म्युझिक स्कॉलांत संगीताचें शिकप केलां. तुमी जायत्या तियात्रांनी भुमिका करून कांतारां म्हटल्यांत. तियात्र अकॅडमीन घडून हाडलोल्या स्पर्धांनी वांटेकार जावन जायतीं इनामां जोडल्यांत. कला अकॅडमीन घडून हाडलोल्या कांतारां गावपाचे स्पर्धांनी तुमी भाग घेवन शेगीत 2 वर्सां तुमकां पयलो इनाम फावो जाला. 2020 वर्सा कला आनी संस्कृती कार्यान घडून हाडलेल्या कांतारां गावपाचे स्पर्धेन तुमकां स्टेट लेवल आनी तालुका लेवल हाच्या पयलो इनाम फावो जाला. पिलार म्युझिक अकॅडमीन 2017 वर्सा तुमकां नायटिंगेल ऑफ गोवा हो इनाम फावो केला. गोंयांत वेगवेगळ्या पावंड्यार जालोल्या स्पर्धांनी तुमी आपणा खातीर
एक वेगळो आनी केरीत जागो कांतून दवरलेलो आसा. 9 वर्स ते दिग्दर्शीक जशे परी आल्फी दिवार, वेलेन्सियो फेर्नांडीस, फ्रांसिस दे दिगारपाली, मार्कोस गोन्साल्वीस आदी हाच्या तियात्रांनी तुम्ही गीतां गावन भूमिका केल्या. तुमचे तरणाटे पिरायेर तियात्राच्या मोलार केलोलो तुमचो मोलादीक वावर तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा मांडून घेता आनी आयज 16 नोव्हेंबर 2024 तियात्र पालकाची पयली ओस्तोरी सर्गेस्त रेजिना फेर्नांडीस हिच्या जल्मा दिसा सोमयार हो यंग अचिव्हर्स अवॉर्ड 2024 आनी हे मानपत्र तुका भेटयता. मडगांव गोंय 16 नोव्हेंबर 2024. सोय केल्या एंथनी बार्बोस, प्रेसिडेंट तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा. पुरस्काराचो मान लाभयलोलो हॉली बाब रॉड्रिगीस ह्या फुडें आपले आवडीचे गीत तुमच्या कानार सादयतलो. मानीस आनी हांगा हाजीर आशिल्ले सगळ्यांक बरी सांग आवडटा. पयले सुवातेर हांव देवाक आर्गां दिता हो आयचो दीस म्हज्या जिवितांत आयल्या खातीर आनी देव बरें करूं म्हणटा टॅगाक आनी ताची आख्खी कमिटी आनी चड करून म्हजो कॉम्पिटिशन तियात्राचो डायरेक्टर बाब मार्कूस आनी हेर सगळे डायरेक्टर आनी कंपोजर. किरीत भाशेन देव बरें करूं म्हणटा डॅडी बाब CD सिल्वा जाणें म्हजें नांव ह्या पुरस्कारा खातीर रेकमेंड केल्लें म्हूण. आनी विसरोंक जायना म्हजो पयलो डायरेक्टर, प्रोड्युसर आनी सगळे आनी सगळेंच ताची सॉरी आनी ती दोगांय म्हजी मामा डाडा आनी नॉट फॉरगेटिंग माय मार्केटिंग पार्टनर माय सिस्टर. थँक्यू सो मच. देव बरें करूं. तियात्र माचेवेलो 9 वस्तो फोकाणेर मानीस जीजस बाब अंताव तिचे मानपत्र वाचतलो. स्टेज नाव फेर्नांदो, जेनिफर फेर्नांदो. मोगाट जेनिफा बाई, तुमचो जल्म जालोलो ऑगस्टाचे 5 तारखेर 2003 वर्सा सांगोलटा गांवांत. तुम्ही पयलेच पावट 2018 वर्साक लेट मारियो मेनेजीस हाच्या तियात्रांत कोंकणी माचेर पावल मारलेले. ते उपरांत तुम्ही एक बरें भूमिका करपी आनी गितां गावपी म्हणून लोकांनी तुका मानून घेतले. तशेंच तूं 3 कोंकणी फिल्मांनी एक्टिंग करून लोकांची काळजां जिखून घेतली आनी नामना जोडली. तुम्ही नाव असत्या डायरेक्टराक एक्टिंग केला जशे परी कॉन्स्टांटिनो क्रास्तो, मिनिंत्या बांदार आनी फ्रँकी गोन्साल्वीस हाच्या तियात्रांत तुम्ही भूमिका करून जायती इनामां जोडल्यात. तुमचे तरणे पिरायेर तियात्राच्या मोळार केलोलो तुमचो मोलादीक वावर पळोवन तियात्र अकादमी ऑफ गोवा मानून घेता
आणि आयज नोव्हेंबराचे 16 तारखेर 2024 वर्साक तियात्र पालकाची पहिली ओस्तोरी सर्गेस रेजिना फेर्नांदीस हाचे जल्म दिसा सुमार वो यंग एचुअस एवॉर्ड तुमकां फावो जाता आणि मात्र मानपत्र तुमकां भेटयतात. तियात्र अकादेमीचो प्रेसिडेंट बाब एंटनी बार्बोस आणि ताज्या वांगडी सगळ्या तुका शाबासकी दितात. देव बरें करूं. माचीर असलेले आयचे चीफ गेस्ट एस्तर नोराना, गेस्ट ऑफ ऑनर शेरोन माजरेलो, सर्गेस सो आगोस्तिनाची नात शर्मिला फर्नांडीस, तसोच तियात्र अकॅडमीचो प्रेसिडेंट एंथनी बार्बोसा, मेंबर सेक्रेटरी सुरेश दिवकार आणि तुमकां सगळ्यांक हांगासर हाजीर असलेल्यांक माय मोगाचो येवकार. तशेंच सगळ्यांक तुमकां माय मोगाचो येवकार आयज 16 तारीख नोव्हेंबराची रेजिना फेर्नांडीस तिचो जल्म दीस आमी समोरता. ही जावन आसा पयली ओस्तोरी आमच्या तियात्र पालकार पोरजोळूंक. हे तियात्र उचले पावण्यार पावले फकत तिकाच लागून. आनी जायते चेडवां पालकार दिसती पडोवंक तीच गुन्यांवकारी, तीच पयली येयली, तेका लागून तिकाच लागून सगळी आमी पालकार पावली. आमी सर्गेस रेजिनाक सूख आवडेतात. हांव जेनिफर फर्नांडो. आताच्या काळार तियात्रांनी, पिक्चरांनी आणि युट्यूब चॅनलाचेर म्हजी एक्टिंग पळोवन आणि कांतरां मनान लोकांनी मारून घेवन हांव पोजोळा. आयज हो म्हाका यंग अचिव्हर अवॉर्ड मेळोवंक म्हाका एक व्हडलें भाग. तशेंच तियात्र अकॅडमीक काळजांतल्यान हांव देव बरें करूं म्हणटा. हो म्हजो पालकाचे वाव वाकाडूंक हो म्हाका अवॉर्ड फावो केला देखून. अशेंच भुरग्यांक अवॉर्ड दिवन तांची उर्बा वाडोवंक तांचे लागीं हांव फुडाराक पासून ती पोरजोळटली म्हणून हांव तांचे लागीं विनंती करता. अशेंच भुरग्यांक फुडें हाडूंक. आयज म्हजो पापाचो वालेन मॅस्करिनसाचो जल्माचो दीस आनी ह्या दिसाक म्हाका फेलिसिटेट करून म्हाका एक अवॉर्ड मेळोवंक चड खुशालकाय भोगता. हॉली हॉली आमच्या तियात्रांनी म्युझिक नासतना तियात्र सोबनात. म्युझिक जावन आसा एक बाग. जशे पुरी फुलां आनी कोडे बाग सोबयता तशेंच त्याच पुरी म्युझिक जावन आसा आमच्या तियात्राची उचले पावण्यार ती दवरतात. हॉली भुरगेंचपणार म्युझिक शिकून बेस गिटार वाजोवन ताचे वाव लोकांनी वाखाणलो. आयज तो एक बरो बेस गिटारिस्ट आनी फकत एक बेस गिटारिस्टूच न्हय पूण एक बरो कांतोरिस्ट, एक बरो सिंगर. भुरगेंचपणार जेन्ना ताका 5 वर्सां आसली तेन्नाच तो म्युझिक शिकलो, म्युझिक आपुणूच वाजोवंक लागलो आनी कांतरां म्हणूंक लागलो. आनीक आयज तो यंग अचिव्हर्स अवॉर्ड फावो जाला ताका. तियात्र अकॅडमीच्या नांवान म्हजी पोरबी तुका हॉली. कोळे फुलोवन कोळ्याची फुलां जातात. त्याच पुरी ट्रेसी कलांगूट एके बागेंत फुल्ले ताचो पोरमोळ सगल्यांक मेळोवन ते पालकाचेर आयले. गांवांनी तियात्र नाचोवन ते पोरजोळूंक पावले. तियात्रांनी ते बरी भुमिका करता. बरी स्वादीक ताळ्यान कांतारां गायता म्हणून आयज ते पॉप्युलर तियात्रांनी नाचोवन आपले नामणां जोडूंक पावले. आयज ताणें आमचे कोंकणी मायभाशेक आपले योगदान दिले म्हणून ताका तियात्र अकॅडमी ताचे बरे वावराक यंग अचिव्हर्स अवॉर्ड फावो जाता. तियात्र अकॅडमीच्या नांवान म्हजी पोरबी तुका ट्रेसी. आनी हांगासर हाजीर आसलेले सगल्यांक थँक्यू सो मच. तुमी हांगासर येवन आमकां वाखाणलो, आमकां कॉंग्रॅच्युलेशन केले म्हूण थँक्यू सो मच.
जेची मुखेल सैरी आमचे संगी हजर आसा. आपलो मोलादीक वेळ खर्चून आमच्या ह्या दोगांच्याक अगडी वेगळी सोबाय हाडल्या खातीर तियात्र अकादमी सासणाक तिच्या उपकारांत उरल्या. तिचे उलोवणे आयकुचे खातीर हजर असलेल्यांचे कानाचे पडदे फुल्ल्यात आसतले. तिची गितांय ती सादर करची आसा, पूण त्या आदी तिची थोडे भितर ओळख. एस्टर वेलरी नोरोना जल्म बहारेन मुंबयच्या सेंट झेवियर्स कॉलेजींतल्यान राज्यशास्त्राची एमएंतल्यान पदवी तिणे मेळयल्या. एक गावपी, गितां बरोवपी आदी. सोफिया कांतार ही आमचे भाशेंतली सिनेमा तिणे पळोवप्यांचे वेंगेत दवरल्यात. तेलुगू वेब सिरीज, कन्नड सिनेमा अशे 40 वयर आनी 7 भासांतले सिनेमा आपल्या सवंगांनी निटयल्यात. दायची वर्ल्ड, युट्यूब, मंगलोरियन सॉंग्सांनी तिची गितां प्रसारीत जायत असतात. हांव तांची रूच घेत आसता. तियात्र अकादमीच्या आशिर्वादान आयज ती आमकां लायव्ह पळोवंक मेळटा. तर मानेस्त एस्टर नोरोना बाय तुमचे सेवेक. मैडम निकोसरो मेम अंद्र कास्कोने इनेदानकी उंडारू. तुमकां तेलुगूंतल्यान इंग्लिश इन ट्रांसलेशन. मॅडम, द पोडियम इज अवेटिंग. वी आर ऑल हियर्स. मोठ्या ताळ्यांनी आमी तिका योग्य दिवचो. एक ओगडी वेगळी सोबाय हाडली. तियात्र अकादमीचो सासणाक तुमच्या उपकारांत उरली. त्याच उपकारी मनान आमची सुपुल्ली उगडासाची भेट भेटोवंक आमचे अध्यक्ष रेजिना बाईन जे सुरू केलें तितल्या वर्सां आदी आनी ताच्या मागीर जायत्या जनरेशनांनी जे ते केलें ते आमकां इन्स्पायर जावंक पावले. टुडे इफ दे आर ऑन स्टेज इट मीन्स दॅट दे हॅव सीन समवन हू हॅज इन्स्पायर्ड देम, विच मेड देम ड्रीम ऑफ बिकमिंग अ थियाट्रिस्ट. त्या ड्रीमाक लागून ती आज थियाट्रिस्ट जावंक पावली आनी आज थंय कांतारान म्हणटात ती की हांव मुखार वचून आनी थियाट्रिस्ट जावंक सोदता म्हणून. तर that becomes a responsibility on this generation that we become idols and we become strong enough or good enough for the next generation to get inspired looking at us. Our work, our behavior, our professionalism, our everything has to be good enough की आमकां पळोवन आमचे नेक्स्ट जनरेशन म्हणूंक जाय की ती आमकां पळोवन इन्स्पायर जातात, आमकां पळोवन ती स्वप्नांक लागतात. वी शुड बी एबल टू क्रिएट दॅट ड्रीम फॉर द नेक्स्ट जनरेशन सो दॅट दे ड्रीम ऑफ speaking in Konkani. Like speaking in Konkani should not be something to look down upon. Speaking in Konkani should be something to be dreamt about. The future generations should long to know Konkani, should dream to speak in Konkani, should dream of being on Konkani stage. तसले कितें म्हणटात एक एटमॉस्फियर, तशें एक आयडियल कोंकणी स्टेज और एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री आमी क्रिएट करूंक जाय म्हणली म्हजी आशा. आनी त्याच आशेक लागून हांव हांगासर आयल्या तुमकां सगळ्यांक तुमच्या सगळ्या सांगात हें शेअर करूंक. आय होप जे रेजिना बायन स्टार्ट केल्या ती जर्नी जी आमकां इन्स्पायर जावंक पावली, आमच्या जर्नीतून आनी हेर कितले लायफ इन्स्पायर जावन आनीक आमची कोंकणी मुखार चडीत वचूंक जाय, तियात्रीच चडीत वचूंक जाय, तियात्राचें नांव आनी मुखार वचूंक जाय, तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा ही अशींच मुखार वचूंक जाय विथ व्हेरी एबल लिडरशीप. So I congratulate all of you and I wish all of you all the very best and all the theatrists, all the Konkani artists working in all the different fields, be it music or acting, wishing you all the very best. Thank you for having me here. Jai Jai. निमाणे वाट्यार पावले आसा. तियात्र अकादमी ऑफ गोवा अंडरटेकिंगान हो समारंभ घडून हाडलेलो. सर्गेस रेजिना फेर्नांडीस तियात्र पालखेची पयली ओस्तोरी याचो जन्मदीस समारंभ आमी आतां मनयलो. त्याच बरोबर आमी ह्या नटीवर अवॉर्डूय दिले. ह्या नटीवर पुरस्कार फावो जाल्ले होली रॉड्रिगीस, जेनिफर फेर्नांडीस आनी ट्रेसी फेर्नांडो तुमकां आमची पोरबी. आयच्या समारंभाचे मुखेल सोयरे एस्टर बाय नोरोना, नामनेची गावपी आनी कलाकार, तशेंच मुखेल सोयरी शरण बाय माजरेलो, खास आमंत्रीत शर्मिलाबाई फेर्नांडीस, सर्गेस रेजिनाची नात. तुम्ही तुमचो मोलादीक वेळ तियात्र अकादमीक दिलो म्हणून तुमचे तियात्र अकादमीच्या वतीन हांव उपकार वाटयतां. आयचो म्युजिकल शो माचेर हाडपी सगळे कलाकारांक
आनी ताका संगीत दिवपी लेनॉयड मेंडीस हांकांय हांव देव बरें करूंक म्हणटा. ओके. सोनेबाई गोमीस तुम्ही आमचे उतरां हांगा दवरले आनी सूत्र संचलनाची सुत्रां हातीन घेतली म्हणून तुमकांय देव बरें करूं. तशेंच तुमी सगळे हांगा कार्यावळीक हजीर रावल्यात जाल्यार तुमकां मोग दवरला म्हणून तुमचे हांव सगळ्यांचे उपकारी आसा. उपकार आठवयता सगळ्या प्रिंट आनी इलेक्ट्रीक मिडियाचे तुम्ही आमकां ही खास कार्यावळ कवर केली म्हणून इतलेच म्हणून देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. अशें तेकोन यो पुरो. मुखार पळया कॅम्प हांगा पळया कॅम्प.